नमस्कार. सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. हांव एलिना फेर्नांडीस तुमच्या मुखार घेवन आयलां म्हजी कविता. कवितेचें नांव जावन आसा पावसाचो मोग. सजमतां सगल्यांक तुमकां आवडटली म्हूण. तर आयकात म्हजी कविता पावसाचो मोग. याद येता म्हज्या शामांच्या गांवची, मांयच्या बरोबर खबर घेतालीं घरच्यांची. बसींतल्यान देंवली म्हणटच तांबडे मातयेचे रस्त्या वाट चलत वचपाची. बसींतल्यान देंवली म्हणटच तांबडे मातयेची रस्त्या वाट चलत वचपाची. रस्त्या देगेक व्हडले माड हालता दोलताले, हांगा थंय माणकुले जोरे फुटलेले. रूंद शेतां पांचव्या रंगान नेटोयलेले, रूंद शेतां पांचव्या रंगान नेटोयलेले. खंय सोंपता ते नदरेक ना दिसताले, खंय सोंपता ते नदरेक ना दिसताले. बायल भुरग्यांचो घेवन आदार, गाम वारोयत वावर करता शेतकार. मोल्लाचे कोंडे घालून माथ्यार बोडी हातान, मोल्लाचे कोंडे घालून माथ्यार बोडी हातान. पाड्याचें जोत घेवन करून शेत नागोरता चिखलान. पाड्याचें जोत घेवन करून शेत नागोरता चिखलान. चलता चलता पावस शिरशिल्लो, सोंतरी फुलोय नासतना पावसाचो अनुभव घेतलो. शेतांतलो वारो पोल्याक म्हज्या घोष्टून गेलो. तोंड उदकान भिजलोलो विस्तीत कुडीक म्हज्या चिकटून रावलो. तोंड उदकान भिजलोलो विस्तीत कुडीक म्हज्या चिकटून रावलो. तेन्नाच म्हाका पावसाचो मोग जालो, तेन्नाच म्हाका पावसाचो मोग जालो. देव बरें करूं. म्हजी कविता तुमकां आवडली न्हय? तर लायक करात आं. कोंकणी उलय, लंडन फुलय. आवाज रेडिओ 99.8 FM, सावथहॅम्प्टन UK. मोग आसूं दी.